गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराची पुण्यतीथ आयज गोंयभर वेगवेगळ्या आस्थापनांनी मनयली. गोंय सरकारान मिरामारच्या मनोहर पर्रीकार स्मृती स्मारकाक आर्गां ओंपून ताच्यो यादी जागयल्यो. पळयात. सर, मातशें फुडें तानावडे सर. सर, एक मिनिट सर, मातशें तुमी फुडें सर. आणि परत एकदा मनोहर भाईच्या सगळ्या कामाची याद करता आणि सातत्यात मनोहर भाई तांच्या कामाच्या रुपात, म्हणजे आमी जशें म्हणटा की it is an architect of the Goa, modern architect of the modern Goa. आमी जाका म्हणटा की मागीर तो अटल सेतू आसुनी, जुवारी ब्रिज आसुनी किंवा मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टचो फावंडेशन स्टोन आसुनी, प्रोजेक्ट जरी आतां कंप्लीट जाला, विजन हे तेंचें आशिल्लें, तांच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातलेलें आनी निश्चित रित्या बऱ्यापैकी गांवागांवांतल्यान वेगवेगळे पूल हाज्या खातीर मनोहर भाई सदांच लोकांक याद उरले वयतले. तांच्या सोशल सेक्टर स्किमींतल्या माध्यमांतल्यान विशेष स्कीम म्हटली जाल्यार दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आनी लाडली लक्ष्मी ह्यो तेंच्यांनी सुरू केल्ल्यो येवजण्यो सातत्यात लोकांच्या तकलेन पर्रीकार भाईन सुरू केल्ली येवजण म्हणून सातत्यात उरतली. आयच्या दिसा परत एकदा समेस्त गोंयकारांच्या वतीन आनी गोंय सरकारच्या वतीन हांव तांकां आदरांजली दितां. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, श्वेता गांवकर आनी निखील जल्मी.